मंगळा बॅच हे म्हाका तेजे बद्दल खबर आहा आनी सदांच ताका केन्ना एक खूबदां बसतना उलयता तो की एक आपल्या म्हणटा देवाचो एक हें आसा आशिर्वाद आहा म्हणजे मुसली गणपती महाराजाचो आनी खूबदां उलयतना सांगता की आपल्याक जे कितें कार्य आसा देवा पांय पडले जाल्यार कितें संकट येवं कितें बाकी कितें येवं पूण ताका पांय पडत जाल्यार देवळान गेले जाल्यार आपल्या तें बरें जाता आनी म्हाका तेन्ना नांव वाचलें हांवें गजानन तेन्ना म्हाका इमिडिएटली लक्षांत आयलें की गजानन महाराजा बद्दल म्हणजे देवा बद्दल ताका जे प्रेम आसा हें म्हाका कळून चुकलें. दुसरी गजाल म्हणल्यार म्हाका खबर आसा की जेन्ना हांव कॉलेज पास जालो आनी त्या वेळाचेर खरें सांगपाक म्हणल्यार की राजकारणां हाडपी म्हणटा म्हाका धना म्हाका आमी खंयचे पार्टी एफिलिएटेड नाशिल्लो फर्स्ट टायम तेणें म्हाका शिवसेने जॉइन केलो तेजे बरोबर आमचे जितेंद्र आसा आमी एक कमिटी फॉर्म केली आनी एक तेजे मार्गदर्शना खाली आमी खुबशे मुखारय बी गेले पॉलिटिक्स म्हळ्यार कितें शिकले राजकारण शिकले किंवा काँग्रेस बीजेपी आमकां तेन्ना कांय ज्ञान नाशिल्लें पूण ते एक सांगपाक म्हळ्यार जे बिगिनींग जे स्टार्ट जालें तातूं बद्दल तेंचे सहकार्य हे खूब आसा हें आवर्जून हांव सांगूंक सोदतां. दुसरी गजाल म्हळ्यार जे शिवाजी बद्दल तेजें जे प्रेम आसा हें आमच्या सर्वांना खबर आसा किंवा तेजें जे कार्य इवन आज जो आमी स्टॅच्यू सुद्दां घातला एक्चुअली तेजो कॉन्सेप्ट तेजोच आशिल्लो आनी एक विचारान तो आमी तो मुखार व्हरपाचो तेगेले एक विचार आमी प्रयत्न केलो आनी आज तेगे जेन्ना हांवें तें ब्रोशर वाचलो पयल्या साम असो व्हडलो ब्रोशर आहा ताका एक हांवें आश्वासन दिलें तूं मिराबागाक कितेंय करता रिलेटेड थंय म्हाजो सपोर्ट तुका फूल आसतलो इवन जे कितें तुगे मिराबागान तूं करूंक सोदता मी म्हागे वाडाक तेगे कार्य तें पळयत जाल्यार खूब मोठें आसा पूण आमची तितकी कॅपेसिटी दिसना म्हाका पूण जे मिराबाग वाडा समज कितेंय करता जाल्यार म्हाजें सहकार्य आनी म्हाजो सपोर्ट हे तेका सदांच आसतलो. आनी कशें आसा खंयची गजाल करतलो खूब जाणां कडेन पयशे आसता पूण सोशल वर्क करपाची जी इच्छा आसा ही थोड्याच लोकां कडेन आसा तितून भितर हांवें धनाक पळयलां की इवन आपल्याक जे शक्य जाता इवन आतां सर्वांना सांगलें जेन्ना वास्को हांगचें काणकोण पूर येयलो कोरोना टायमार तेजी कॉन्ट्रिब्युशन हांवें खुबशे जवळून पळयलां तेजी स्टायल आसा काम करपाची जरी सुद्दां आपल्याक जे शक्य आसा तें ताणें काम केल्लें आसा हें आमचे गांवच्या लोकांक तरी सगळ्यांक खबर आसा. आनी हांव मागता देवा कडेन आमच्या गणपती देवा कडेन की तेणें जे एक व्हडले टास्क आपल्या हाती घेतलेलो आसा की आपूण हें करतलो एक उमेद तेजे मदीं आहा तेन्ना म्हाका जातलो की तो सक्सेसफूल जातलो आमच्या गणपती देवाचो आशिर्वाद तेजे आसतलो आनी आमच्या आनी एकदां सगळे आमच्या गांवचे वतीन हांव तेजें अभिनंदन करता. म्हाज्या पेक्षा म्हाका दिसता तेगेले चड आसतलें आनी आमचो आशिल्लो सेक्रेटरी आमचो निलेश तसोच खजिनदार सुनील हांव आनी सगळे आमी जे हांगा सगळे बसल्यात हांव तुमचे सगळे भिकारी आसा आनी तुमी म्हाका आतां आमी जे जनसेवा ट्रस्ट जें केलां आमकां एक मनाक एक विचार आयलो आमकां एक राजकारण म्हणून तें पळयलां आमी सगळे चारी वटेन पळयलें की राजकारणान तें पळयता आसतना जे राजकारण आतां जें कितें आसा तें म्हाका तितलें जे पयलीं इल्लें आतां इल्लें मातशें हें जायत येयलां आमकां तें आमच्या मनांत खंय तरी पटना राजकारणां बद्दल अशें पूण आमी आमचें कार्य पयलीं आमचें राजकारण करता आसतना 80% आमी समाजकार्य करताले आनी 20% फक्त राजकारणाचें आसलें आनी त्या दृश्टिकोनाच्यान हांव तें सगळे म्हाजे कार्यकर्ते म्हाजे जे कितें आशिल्ले तांकां घेवन हांव म्हाजें कितें जाता आनी ते प्रामाणीक ठामपणे म्हाजे फाटल्यान आसलेले आनी हांव तें करूंक पावतालो. हांवें व्हडलें व्हडलें आंदोलन केल्यात हें तुमकां पळयलां आसतलें सगळें त्या टायमार आमी व्हडलें आसतले कर्नाटक सरकारा पासून आमी चॅलेंज केलेलें आसा आमी मोले सारके आमी घेतले जवळ जवळ 150-200 कार्यकर्ते घेवन आमी सगळो ट्रान्सपोर्ट जे चलताले तो कर्नाटकाचो तो बंद केलेले कित्याक लागून तेणी कन्नड रक्षक संघटना म्हणटा ती बेळगांवची तेणी आमचो एक भगवा झेंडाचो तेणी पॅजो लावन तेणें केलो म्हणून हांवें कन्नड सरकाराचेर केली जर तांकां तुमी कन्नड रक्षक संघटना अरेस्ट करिना जाल्यार गोंयची बाउंड्री आमी बंद करतलो आनी टायमार आमी कोणते मुदत दिली आनी आमी तेन्ना आंदोलन बंद केलें. आमी समाजकार्या भितर आमी दृश्टिकोनाच्यान वयताले आनी लोकांक न्याय दिवपा खातीर आमी आमच्यान जाता ते म्हाज्या सगळे सहकार्य घेवन हांवें जे आतां आमच्या सर्वानंद बाबान म्हणलें की काणकोण आमी जेन्ना हें भटफुटी जाली त्या टायमार 3 गांवांक भरपूर मार बसलो आनी तांकां तेरपण त्या गांवांतल्यान तांकां कसलें हानी जालें ना ते बरें हें उरलें तें मोठें हें जालें पूण आमी तेंची घरां बिरां सगळीं हें उदस्त जालीं आनी तांकां आमी ते रोखडे आमी गेले दुसरे दीस पावले आमी सकाळ फुडें आनी म्हाजे थंय कार्यकर्ते आशिल्ले तांकां घेतले आमची टीम गेली हांगसरल्यान आमी डाबार गाडी गेल्यो आनी आमी तांकां घरां गांवां भोंवले आनी त्या फाटली 23 वर्सांक साकून हांव धनबाबाक वळखता आनी त्या टायमार साकून हांव तेंचो जो दबदबो आसलो तेंचें जें काम आसलें जे समाजा खातीर आमी सदांच म्हणटा की समाजा खातीर आपूण
हे करतलो आणि करपाक सोदता, पूण खऱ्यांनी 23 वर्सां जाली हांव पळयता तेंचे जे काम आसा ते करीत आयिल्लें आसा ते खरें तोखणायेचें काम. आणि एज अ इंडिव्हिज्युअल म्हणून ते आपले छत्रपती शिवाजी महाराजाक आमी सगळे नमन करतात आणि इंडिव्हिज्युअल म्हणून ते आपले महाराजाक ते इतले मानतात आणि त्या हातूंतल्यान तेंचे कार्य जे वेल्ले आसा महाराजाचे आमी मानप आणि महाराजाचे जे शिकवण आसा ती फुडें व्हरप ती खरें हांवें तेंचे मदीं पळयल्ली आसा आणि समाजा मदीं लोकां मदीं ती व्हरप आणि ती फुडें व्हरून लोकांच्या खातीर काम करप ती इतली वर्सां धनाबाबान केल्ली आसा. आणि आयज खंय तरी म्हाका दिसता तेंचे जे सांगाते असले सगळ्यात एक कडेन करून आज ट्रस्ट करप आणि त्या ट्रस्टांतल्यान आज सगळ्या समाजा खातीर आणि जे आपल्या पळोवपाक मेळटा आपूण जेन्ना भोंवता जी कितलीशीच आज कामां आसता कितलेशेच जे पळोवपाक मेळटा की ह्या मनशा खातीर आपूण करतलो ह्या गोश्ट आपूण करतलो ही गोश्ट हांगा जावपाक जाय आसली ही खंय तरी करपाक फुडें सरता तेन्ना एक खंय तरी ट्रस्ट जाय आसता बाकीच्या सगळ्याचे आपल्या सहकार्य जाय आसता तेन्ना हे सगळ्याक बरोबर घेवन ट्रस्ट करून म्हाका दिसता हो विचार जो फुडें व्हेलो आणि ही गोष्टी आपूण करतलो म्हणून हे केलो ती खरी तेंची तोखणाय करपाची. आज अभिनंदन करता हांव आमचे जय श्री गणेश जनसेवा ट्रस्टाचे कित्याक तेणी आयज हे एक कडेन करून हो विचार फुडें व्हेलो आणि जर तर तेंचे मॅनिफेस्टो वाचले जाल्यार खरें मनांतल्यान बरें दिसता कित्याक विचार जे आसा जे बरे विचार जे गरजू खातीर आपण किती करतलो जे जर तर आयज आमचे हँडिकॅप आसात ना जाल्यार घराक आसात कोणी खुबशे लोक तेंच्या खातीर कितें करतलो कोणी जर तर आपातकालीन कितें जायत जाल्यार अशे विचार आसा की फायर स्टेशन फायर ब्रिगेडीच्या पयलीं आपूण पावतलो हे सगळे विचार बरे विचार आणि ते विचार सगळे जर तो पूर्ण करतलो म्हाका दिसता आज खंय तरी फंड्स म्हणटा ते जाय आणि फंड्साच्या जर तर फंड्साची हे जायना जाल्यार ते खूब फाटीं उरता त्या खातीर आयज हे देणगी कुपन घालून म्हाका दिसता फंड्स त्या खातीर एक्सटेंड करप आणि त्या हातूंतल्यान ते इक्विपमेंट हाडप नाल्यार बाकीच्यो गोश्टी करपाच्या फुडें हे विचार आसलो ते खऱ्यांनी बरें आसा कित्याक डोनेशन बी हे जायनासतना हे देणगी कुपनाक आमी सगळ्यांनी आयज हे विचाराक खातीर हे देणगी कुपनाक सगळ्यांक सहकार्य करप आणि तेंचो विचार जर तो फुडें व्हरतलो जाल्यार देणगी कुपनाक म्हाका दिसता सहकार्य करून एक खंय तरी फंड्स एक्सटेंड जातलो आणि त्या फंड्सांतल्यान आयज समाजा मदीं आमचो पयसो इल्लो करून म्हाका दिसता आयज त्या समाजा मदीं जे गरजूवंतां मदीं आयज धनाबाबाच्या आनी ट्रस्टाच्या मार्फत तो पावतलो आणि ह्या म्हाका दिसता आयज सगळ्यांनी आमी आयज देणगी कुपनाक सहकार्य करून ही तेंची सगळी देणगी कुपन सगळी आमी जितल्या बेगीन जातले तितले बेगीन आमी सोंपोवची